हॅलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशें आहाय तुम सगळीं? बरें आहाय न्हू? च्या बीन हांव थंय उठून समजा बोकडां घेवन भायर सरलो. ते वता मातशें बरें सकाळ उठपाच पडलो, मातशें वयर रावलो आनी आतां बोकडां घेवन भायर सरलो च्या बीन पिवन. हेजे जाग्यांनी आतां मातशें तेंकां भोंवडायता. कळ्ळें? काल टायम मेळोंकूच ना तेंकां भोंवडावपा न्हू, मातशें बिजी आसलो. आतां घेवन येयलो तेंकां हांव थंय. ये गो चलाय थंय सेटी थंय आनी ह्यो उदकां वचून येयला कॅनलां आतां. आनी हिमांशू बीन येयला. हिमांशू सुदाम कॉलेजीक गेला आज. सुदाम ना कळ्ळें? मागीर आतां मातशें तेंकां भोंवडायता, खावयता आनी मागीर घेवन येता तेंकां. स्वतःची काम ते गेली. येवप आनी कॅनला ते सायडीन वचप. तण हात थंय आमकां घेवन येयला. आमी खावपा नाका, ती वास घेताय बोकडां. हिमांशू हे सायडीन गेला आनी हांव थंय न्यू ते सायडीन वचपाक वता. कॅनला ते सायडीन थंय धांवलो थंय कितें करून तो थंय गेलो, कॅनलान गेलो थंय. तेजे भायर हिमांशू बरा वचपाक. थंय मस्ती पण करता थंय. तेजे बरा धांवता. यार गेला ते सायडीन बसून गेला ते उदकां. थंय येयलो. खंय गेला रे नियो? खंय गेलो तूं? हा खंय गेलो रे? थंय खंय गेलो रे? रेड्या खंय गेलो तो? हा चलाय मगो तुम हाय नियो जाय की तुम खावपाक. ते हाय हाय सो हेचें आतां भोंवोन जालें. तेंकां आयले तेमी आतां घेवन घरा वयता तेंकां. आनी घायल तेंकां भितर. सुदामा देडे बीन सकाळ फुडें घेवन गेलो तेंकां खावोवपा. तेका लागून आज चड कॅनलाक कांय खायलें ना तेमी. आतां आनी हाडून घालता सुदामा देडेन.
चोय थिंगाय हांडल आनी चोय सगळीं पांया कडेन नाचते हो चोय वयता सुद्दां मातडी हें बीन आयलाय हांव थिंगा बेजार करपाक बोकडां घेवन येता म्हणटल्यार बरो लेट जालो 2 जाय दिली तेन्ना म्हळ्यार रचनाय रांदून जाल्लें आज कितें केलें तें दाखयता चोय हाजी सोलकडी केली तेणें मुड्डो म्हणटाय न्हू मुड्डो वचून सोलकडी म्हणटाय आनी ते बांगडे फ्राय केले बिस्ते हड्डी पीठ घालून आज चड कांय करूनाका म्हूण सांगिल्लें तेका दिसलें जेवण कर म्हळ्यार मुड्डो कर म्हणलो सो मुड्डो केलो आतां मुड्ड्यान जेयता मुड्डो म्हगे फेवरेट सारको सो जेयता आनी मागीर मेळटा तुमकां फ्रेंड्स आतां आमी जेयली आनी स्टेरनान बॉल्स हाडले काल स्वीट ड्रिंक्स आसत आतां आमी रम बॉल्स खातली बरं लागतंय बरं आहे आतां भायर येयलो हांव ते हांगचो कितें करून लुटी करून आहाय थिंग हावडी लागून चोय टायम जालो ना हांगा गेलो बट लुटी करून आहाय आज सगळीं चोय हावडी घात तांकां चलय चोय कितें करून चलो तेजे पांया कडेन चोय वच नाय आसतलीं थोडीशीं आहाय हिंगा सगळ्यांक भोंवताय आसतलीं बेजार कोताय तीं सारकीं ओडो जेता आसना दिसा हांव दिसता गेटीको येवन उबो रावल्लो आपण येयलाय सारकीं हिंगा धांवट येयलाय फूल मारूना कांय ना धांवटीन उबो आहाय गेटी कडेन आतां हावड घाल्या म्हणटा तांकां पावस ना न्हू मागीर पावस येयलो जाल्यार घालपाक मेळपाना येयल्ली आसा म्हण ताका लागून आतां येतोय आतां बरेंच हे कितें करून न्हीद मारता तेणें सगळें आपणा फिक्स केला हॉलतेरारून न्हिदून रावता सद्दां सारको से कितें करून आहा तो कितें रे खापऱ्या दाखलो आसतना सुद्दां खापरी म्हणटाय तेका आमी आनी नांव आनी दवरुना खापरी म्हणटाय खापरी म्हळ्यार आसता से आख्खो फूल ब्लॅक आहा तो न्हिदून आहा तो सो हावड घालून दिसता हे सायडीन चोवपा येयलो थंय केसो पावस आनून आहा तो चोयल्या कट आसता तुमकां चोय बरो आनून आहा बरें जालें तेमकां हावड पयलीं घाल ती नाजाल्यार मागीर भिजता आसलच न्हू ती हावड खावपा टायमार आतां हांवें बेगीन ती गुडां वयतलीं पयलीं वार सुटलां चोय केसो वार मारता चोय सयटी बीन येयल्या चोय सयटी येता मातशें पेट काडपाक आहा म्हण एग्रेसीव जालें म्हाका तेमकां धरपाक वयता कोंबे बारके पिलां बीन माताय बीन चालते डका मारता तेसकून मातशें भिरांत जाता तेजी आनी लोकांकूय कोणाकूय भितर येवपाचें ना भुकत रावता खावपा वयता मातशें भिरांत तेजी हें दिसता सोबत बांदून धरपाचें बांदून म्हण धरलें जाल्यार पावस पडना मागीर भिजताय तीं बरें दिसना बांदून धरपाक तेका लागून येवक बीन तोंड जाता मातशें भोंवतें म्हण मातशें तोंड जाल्यार हॅपी रावता तो बरें भायल्यान बरें थंड वार येता सारकें बरें दिसता भायल्यान बसपाक हेच्या टायमार बिचीर वचून बसपा जाय न्हांवपा न्हू वचून बसपा जाय बरें थंड दिसता मागीर बसत जाल्यार बिचीचे वार घेवपाक सो ते प्लॅन करतलीं आमी एक दीस आनी तुमकांय दाखयतलीं ओके हें चोय कितें गो च्या करून जाली तांकां आवड गायली हय गायली तांकां पोतून येना खाय थंय हावड गायलो तेमकां आतां ती पोतून येना खाय रेपना भायर गेले पोतून धांवटीला आसतली टॅक्सीन सगळीं हेच तितले फाटी हावड मागताय ती तेमगे तेच करून आतां हांवें गायलो वचपा न्हय आतां ते एक पोतून बोवाळ मारता थिंगा तेन्ना च्या बीन करपा जाल्यार ब्लॅक टी करची इवनींग ब्लॅक टी पिताय चडशी हिचो आतां कॉफी केल्या च्या केलो ना तेणें कॉफी केली खंय पावस येयलो म्हणचो पायल्यान पावस येयलो तुमकां सांगलो न्हू बरो आनंद आहा म्हणून पावस येयला ताका लागून आतां कॉफी केली तेणें आनी असो भाकरेचो शालुग्या ग्रॅनीन दिलो काल बर्थडेया गेलो न्हू तेदोन दिलो तेणें
तांदळां भाकरी खंय गोड घाल गोड घालून केलं तेणे ओके हांवें सांगो कितकन लागत तो बरो लागता बरो जालो खंय बरो जाता म्हण सांगता ते हांवें केन्ना खावूं ना फर्स्ट टायम ओके आतां हांवें सांगत तुमकां केस जालो तो हांवें केन्ना खावूं ना फर्स्ट टायम ते गेलो रेपिनान पयलीं खायल्लो सो म्हाका फर्स्ट टायम मेळ्ळा सो हांवें सांगत तुमकां केस लागत तो बरो जाला टेस्ट बरो आहा पणसा भाकरी तेजून गोड घालून केल्लो बरो जाला आतां कॉफी बीन पिता आनी मागीर मेळटा तुमकां ते आतां पुस्तकां बसले सो हिमांशू कितें घेवन येयलो खावपा लागून सगळें तुमकां कितें हाडलें ते एक कितें चाट म्हण कितें हाडलें तेणें बरो लागता थंय खावपा सो घेवन येयले चोय सुदाम आहा आनी हिमांशू आतां आम्मा खाताय ओके सांग रे आनी टेस्ट करून सांग सुदाम हिमांशू भी खाओ टेस्ट करके बोलो कैसा है हाँ बरे कैसा है रे गरम गरम मस्त है ओके हांव बीन खाता आतां ओके पावस पडो थिंग ग्रावंडार बसून आहलो पावस पडो म्हणून हिंग भितर मागीर हातांनी मेळटा तुमकां आतां चाट बीन हायन जालें आनी आतां वयता घर वयता पावस बीन कोण गेलो न्हू आतां परतून ग्रावंडार येयल्ले आतां आमी ग्रावंडार आतां वयता घराक वयता घराक वचोन मेळटा तुमकां न्हांवता बीन आनी मागीर मेळटा तुमकां पयस आतां येयला आनी न्हांवलो बीन आनी जेवपाचें वयलां जेयलो ना एक म्हाका खबर मेळ्ळी न्यूज मेळ्ळो म्हाका हेडसान जायतो फ्रॉड कॉल येताय म्हण लोकांक जी कोण पेरंट्स आहाय तेंकां येताय खंय चड सो फोन मारून सांगताय खंय तुमगे भुरगे हिंग मेळा थिंग मेळा रेप केली ना आनी खंयचे केसीस दवरले अशें करून फोन मारून सांगताय खंय आनी पयशां डिमांड कोताय खंय पुलीस म्हण सांगताय खंय आमी पुलीस हेड ऑफिस आसात फोन केला आमी इन्वेस्टिगेशना लागून येयलाय अशें कितें कितें उलयताय खंय आनी हिंदीन उलयताय कोंकणीन न्हू आनी ते भुरग्यां नांव बीन सगळें खबर आसत तेमकां आतां ती खंयच्यान भुरग्यां नांव तेमकां मेळटाय ती खबर ना जायते फोन येताय खंय गोंया कोण कोणाकूच आनी तुमकांय बीन कॉल येयलो जाल्यार तुमी रोखडें पुलिसांक रिपोर्ट कराय कांय पॅनीक जावपाक गरज ना दुसरे फोन मारून फ्रॉड कॉल कोताय ते पयशां डिमांड कोताय अमके लाख मागताय अमके लाख दिल म्हणटकीर पयशां सोडना जाल्यार पुलीस केस करतले रिपोर्टरां आपयताय तेश कोन्न बी वयताय खंय ते बिस्तेत सो भिनाकाय रोखडे पुलिसांक इन्फॉर्म कराय आनी सेफ रावाय कॉल फ्रॉड कॉल बीन येयले अननोन कॉल येयले उबा नाकाय ट्रू कलराचो चोया आनी उबा राय फोन ओके सो तेंच सांगपा सोदता तुमकां सो आय होप तुमकां आयज ब्लॉग लायक जालो आसतलो ब्लॉग लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोणा चॅनलाचेर न्यू आसतल्यार सबस्क्रायब कराय सो फाल्यां मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज